नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या पंडित दीनदयाळ उपाध्याय राष्ट्रीय शारिरीक दिव्यांगजन संस्थेक भेट दिली. ह्या वेळार राष्ट्रपतींनी दिव्यांग भुरग्यां कडेन संवाद साधलो. तशेंच नव्यान बांदिल्ल्या प्रोस्थेसीस आनी ऑर्थोसीस सेंटराक भेट दिवन दुयेंती कडेन संवाद साधलो. संवेदनशीलताय आनी समावेशकताय हे आमच्या संस्कृतायेचे अभिन्न भाग आसात अशें तांणी सांगलें. अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या सामाजीक आनी अर्थीक सशक्तीकरणा खातीर वावुरपी संस्थे कडेन संबंदीत आशिल्ल्या सगळ्या लोकांची तांणी ह्या वेळार तोखणाय केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मू काश्मीराच्या 2 दिसांच्या भोंवडे खातीर श्रीनगरात पावले. तिसरे खेपे प्रधानमंत्री जाले उपरांत नरेंद्र मोदी हांची ही पयली जम्मू काश्मीर भेट. फाल्यां श्रीनगरांतल्या संवसारीक नामनेच्या दल तळ्यादेगेर आशिल्ल्या शेरे काश्मीर आंतरराष्ट्रीय अधिवेशन केंद्रात जावपी 10व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या कार्यावळीत ते वांटेकार जातले. सुमार 7,000 लोक ह्या कार्यावळीत वांटेकार जावपाची शक्यताय आसा. फाल्यां जावपी आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या फाटभुंयेर देशांत आनी विदेशांत तरेकवार कार्यावळी आयोजीत केल्यात. दुबयच्या इंडियन मिशनान वर्ल्ड ट्रेड सेंटरात योग सत्राचें आयोजन केलां. तातूंत सुमार 4,000 लोक वांटो घेवपाची शक्यताय आसा. बांगलादेशात ढाकाच्या मिरपूर इंडोर स्टेडियमात भारतीय उच्चायुक्तांनी बांगलादेशातल्या योग संघटनांक योग कार्यावळीत वांटो घेवपाक आपयला. स्वता खातीर आनी समाजा खातीर योग हो ह्या वर्साच्या योग दिसाचो विशय आसा. फाल्यांच्या संवसारीक योग दिसाच्या निमतान आयज अमेरिकेंतल्या भारतीय दूतावासान वॉशिंग्टनात योग सत्र घडोवन हाडलें. योगाची पुर्विल्ली पद्दत भारतांतल्यान सुरू जाला आनी आतां योगान संवसारभरात खाशेली सुवात निर्माण केला अशें दूतावासाचो उच्चायुक्त सुप्रिया रंगनाथन हांणी सांगलें. मजगतीं मालदीवच्या भारतीय दूतावासानूय योग दीस मनयलो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज श्रीलंकेच्या अधिकृत भेटे निमतान कोलंबोत पावले. उपरांत तांणी श्रीलंकेच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यां कडेन भागीदारीच्या व्यापक प्रश्नांचेर द्विपक्षीय बसका घेतली. भारताचे शेजार पयले धोरण आनी शेजारचो इश्ट देश म्हूण श्रीलंके कडेन भारताची वचनबद्धताय हे भेटींतल्यान स्पश्ट जाता. हे भेटी वरवीं जोडणी प्रकल्पांक चालना मेळटली आनी सगळ्या क्षेत्रांतल्या परस्पर सहकार्याक चालना मेळटली. नीट पेपर लीक प्रकरणा संबंदीत आरोपी पाटणांतल्या NIHच्या गेस्ट हावसात राविल्ले असो मिडियान केल्लो दावो आयज राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान न्हयकारलो. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालयाचे नोडल एजन्सी NIHन पाटणांत गेस्ट हावसाची सुविधा ना अशें स्पश्ट केलां. सरकारी नोकऱ्यांनी आनी शिक्षणीक संस्थांनी मागासवर्ग, हेर मागासवर्ग, अनुसूचित जाती आनी जमाती खातीरचें आरक्षण 50% वयल्यान 65% मेरेन वाडोवपाचो बिहार राज्य सरकारचो निर्णय पाटणा उच्च न्यायालयान न्हयकारलो. मुखेल न्यायाधीश के. विनोदचंद्रन आनी न्यायमूर्ती हरीश कुमार हांच्या खंडपीठान आरक्षण 50% वयल्यान 65% मेरेन वाडोवपा विशीं घटनात्मक वैधतायेक आव्हान दिवपी जायत्यो याचिकांचे फाटभुंयेर ह्या वर्सा 11 मार्चाक हो निकाल राखून दवरिल्लो. अबकारी धोरण घोटाळ्या संबंदीत पयशे लुटपाच्या प्रकरणात दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्या जामीन याचिकेचेर दिल्लीच्या न्यायालयान आयज आपलो निकाल राखून दवरला. केंद्रीय कापड मंत्री गिरिराज सिंग हांणी आयज नवी दिल्लीत कापड उद्देग मंडळाच्या प्रतिनिधीं कडेन संवाद साधलो. ह्या वेळार सिंग हांणी कापड उद्देगा संबंदीत जायत्या विशयाचेर भासाभास केली. तशेंच कापड क्षेत्राक चालना दिवपा खातीर उद्देजक भागधारकांनी आपले प्रश्न, सुचोवण्यो तशेंच उपाय धाडचे असो उलो तांणी मारलो. दिल्ली आनी उत्तर भारतांतल्या जायत्या वाठारांत खर उश्णतायेच्या ल्हारांची स्थिती चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत दिल्लीत उश्णताये संबंदीत दुयेंसाक लागून 13 जाणांक मरण आयले जाल्यार 33 दुयेंतींचेर उपचार सुरू आसात. भलायकी मंत्रालयान काल खर उश्णतायेक लागून जावपी दुयेंसांक तोंड दिवपाक तयार रावचे आनी वेळार उपचार दिवपाची वेवस्था करची अशें राज्य भलायकी खात्यांक सांगलां. तशेंच अधिकाऱ्यांनी ORS पॅकेट, गरजेची वखदां, IV फ्लुईड आनी आयस पॅक हांची वेवस्था करची अशें मंत्रालयान म्हळां. इतले मजगतीं नैऋत्य मोसमी पावस देशाच्या उदेंत वाठारा कडेन मुखार सरता. हाका लागून फुडल्या कांय दिसांनी उत्तर प्रदेश सोडल्यार उदेंत आनी मध्य भारतांतल्या चडशा वाठारांनी खर उश्णताय उणी जातली अशें हवामान खात्यान सांगलां. मजगतीं फुडल्या 3 ते 4 दिसांत गोंय, कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांतल्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास IMDन उक्तायला. दादल्यांच्या T20 संवसारीक कप क्रिकेट सर्तीत आयज सेंट लुईसात जाल्ले सुपर 8 खेळात इंग्लंडान वेस्ट इंडीज पंगडाक 8 विकेटींनी हारयले. दुसऱ्या खेळात भारत आयज रातीं 8 वरांचेर बार्बाडोसात
अफगाणिस्तान पंगडा आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.